हरे कृष्ण. ऐक पडतोय. हरे कृष्ण. ऐक पडतोय. जय प्रभुजी. ओके ओके. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतविष्णु जय पताका झुलते नमः मोचन भागवते. सकडा किन्ना सुरव्याम आमगे जगद्गुरु श्रील प्रभुपादाल चरणारी मिगल दंडवत अर्पण करता. त्या उपरांत मिगल दीक्षागुरु परमपूज्य परम करुणामयी श्री जयपताका स्वामी महाराज चरणार मिगल दंडवत अर्पण करता. त्याच्यानंतर मिगल शिक्षागुरु हिज ग्रेस विश्वरूप प्रभुजी आणि हिज ग्रेस श्यामकुंड प्रभुजी चरणारी मिगल दंडवत अर्पण करता. त्याच्यानंतर मुरलीचरण प्रभू आणि सखीचरण माताजी चरणारावा दंडवत अर्पण करता. त्याच्यानंतर उपस्थित सक्कड वैष्णवाला आणि वैष्णवीला चरणारी दंडवत अर्पण करून तुमगेला प्रार्थना करता की म्हाका दिलेली सेवा हांव लायक करून करच्यो तशी म्हाका आशीर्वाद दियाचे. वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रील प्रभुपाद की जय. आयची म्हाका टॉपिक दिलेलो आसा डिफरंट कॅटेगरीज ऑफ ह्युमन बिंग्स. म्हळ्यार मनुष्य जातीला विंगविंगड नमनाचे मनुष्य जाती. आता ह्या टॉपिकार येवका जाल्यार आमी हाजी फुडें एक टॉपिक घेतिल्लो आशिल्लो वन मस्ट बिकम अ योगी. योगी मनशांना योगी जावं का म्हणून आमी 15 तारीखेक एक ह्या टॉपिकार चर्चा केलेलो. तेन्ना आमगेले 4 क्वेश्चन आशिल्ले, प्रश्न आशिल्ले 4. फर्स्ट प्रश्न तांचो आशिल्लो हू इज योगी, योगी कोण म्हणून. सेकंड क्वेश्चन आशिल्ले वाय शूड वन बिकम अ योगी, योगी कसाला जावं का म्हणून हो आमगेलो सेकंड क्वेश्चन आशिल्लो त्या टॉपिकांतून. थर्ड क्वेश्चन आशिल्ले योगी कशी जावचे म्हणून, कसन केल्यार आमी योगी जाताची, कसन क्वालिटीज आसता योगीन तूं. दॅट वॉज अवर थर्ड क्वेश्चन. हे तिन्नीच क्वेश्चन आशिल्ले. आनी चारीच क्वेश्चन आशिल्ले म्हळ्यार योगी जाले नंतर आमगेले स्वभाव, आमगेले व्यवहार लोकां वटू जिवा वटू विंगड कशी जाता म्हणून हें आमगेले फोर्थ क्वेश्चन आशिल्ले. ते आमी तेन्ना क्वेश्चन वायज आन्सर आनी दिवन भगवद्गीताच्या रेफरन्सांनी दिवन भगवद्गीताच्या श्लोकाच्या रेफरन्सांनी दिवन कृष्णान कशी सांगिल्लें आशिल्लें अर्जुनाक तूं योगी जावं का, योगी सर्वश्रेष्ठ, ज्ञानी किना सर्वश्रेष्ठ तो, योगी कर्मी किना सर्वश्रेष्ठ, अष्टांग योग करता ताजे किना सर्वश्रेष्ठ. त्या पूण आमी पळयलें लास्ट टायम. म्हणून अर्जुनाक कृष्ण सांगता तूं योगी जा म्हणून अर्जुनाक सांगिल्लें आशिल्लें कृष्णान. ताजे नंतर लास्ट टॉपिक आशिल्लें वॉट इज योगा. आता योगी जावचें आमी सुरू पळयलें. ताजे नंतर आमी सेकंड टॉपिक आयलें योग कसन म्हणून. योगाचें डेफिनेशन कसन म्हळ्यार जेन्ना आमगेल देह बॉडी, आमगेल मन मायंड, आमगेल बुद्धी इंटेलिजन्स आनी आमगेली सोल आत्मा जेन्ना खंयच्यो मनीस कोण हे 4 वस्तूक सिंक्रोनायज करता पळय. सिंक्रोनायज म्हळ्यार
एक डायरेक्शनाक वच्चे तशी करता पडा. सेम डायरेक्शन, ऑल फोर हॅज टू गो इन द सेम डायरेक्शन. अशी नाही मन एक सांगता, बुद्धी एक सांगता, शरीर सपोर्ट करना, तशी नाही. आत्मा कसं नाही जाऊ का ताजी मागशीची मन, बुद्धी आणि शरीर हे तिन्ही जण एक वटू एक लॅक आणि एक डायरेक्शनात प्रयास करतात. तो प्रयास कसाला करची म्हणाली? टू कनेक्ट विथ द लॉर्ड, द सुप्रीम लॉर्ड. जेन्ना एक मनुष्य तागेल शरीर, मन, बुद्धी आणि आत्मा खातीर एक डायरेक्शनात तागेल कार्य करता पडा. कसाला कार्य करचे ना? टू कनेक्ट विथ द लॉर्ड्स, टू कनेक्ट विथ द सुप्रीम लॉर्ड. सुप्रीम लॉर्डा वटू देवाल वटू कनेक्शन करच्याक तक सांगचे योग. टू कनेक्ट विथ द सुप्रीम लॉर्ड तक सांगचे योग. त्याचे रिझल्ट कसं म्हणाली? उद्देश कसा नसता योगीला मोक्ष मेळका म्हणून. मेन उद्देश याची योगीला. ताजे नंतर आता आयची टॉपिक आम्ही पळोवया कसं म्हणून. आयची टॉपिक हेडिंग कसं म्हणाली? डिफरंट कॅटेगरीज ऑफ ह्युमन बिंग्स. डिफरंट कॅटेगरी म्हणाली कितले नमनाचे मनुष्य आसती या जगतांतू, या ब्रह्मांडांतू. पद्मपुराणांतू, सृष्टिकांडांतू एक श्लोक असं, जलजा नवलक्षाणी स्थावर लक्ष विशंती कृमयो युद्ध संख्यक पक्षिणाम दशलक्षण त्रिशल लक्षण पशव चतुर्लक्षाणी मानव. हा अर्थ कसा ना? जलजा नवलक्षाणी, जलजा 9 लक्षाणी म्हणजे 9 लाखाच्या 9 लाख प्रकाराच्या उदकांतू जीव असता. त्यांनी उदकांतू तांगे जीवन काढच्या. मासोळी वरकी, मासोळी वरीची नाना नमनाचे जीव असतं. मासोळींत वरके नाही सुमार सकट असता. विंगविंगट कॅटेगरीज मासोळी त्या पुरा मेळणू 9 लाख नमनाच्या उदकांतू आशिल्ले जीव असं. तशीच स्थावर म्हणारी रूख आणि सानसान प्लांट्स आणि असतात पळा. तांकां मूव मेळना, तांणी एक जाग्यार मात्र आसता. ताका सांगता स्थावर. ते कितले आसा? 20 लाख. म्हणा 9 लाख आणि 20 लाख कितले जाले? 29 लाख जाले. तशीच कृमय म्हणारी सानसान कीड असतात पळा. मुये म्हणके सानसान कीड. त्या कितलं? रुद्र संख्यक. रुद्र म्हणारी 11 लाख. 11 लाख त्या सानसान कीड आणि असतात ती. 9, 20 आणि 11 कितले झाले? टोटल 40 लाख झाले. ताजे नंतर पक्षिणाम दशलक्षणम म्हणारी पक्षी, बर्ड्स त्या कितलं? 10 लक्ष. टोटल कितले झाला? तर 50 लक्ष झालं. ताजी नंतर पशु, 4 पायाचे जनावर असतात पळा, ॲनिमल्स त्या कितलं? 30 लक्ष. कितल्या? 30. मग टोटल किती झालं? 50 आणि 30 80 लक्ष झालं. आणि 4 लक्ष मानव. मनुष्य कितल्या? 4 लक्ष. आता कंपेअर केला रे सकणा की ना हुण आहे मनुष्य 4 लाख मात्र. त्याच्यानंतर 9 लाख उदका जीव. सकणा की ना हुण जाती मनुष्य जाती जल्लारी पडा या पुढे पृथ्वीर पडा उपद्रवितले केल्या मनशानं त्याचे काही लॅक ना.
एक सानसी स्टोरी सांगता हांव. उपद्रवाविषयी सांगितलं. मनशाला स्वभाव कशी, ताजी निमित्ताने कशी या भौतिक प्रकृतीक एक्सप्लॉइट करताची, शोषण करताची, ताजीवर एक सांगितलं स्टोरी सानी. एक वाटेरी रस्त्यारी ह्या सकट जाणांना आयकून आसता पुरो. एक रस्त्यार वताना एक फुल एक गवणी भर न्हू तांदूळ की गहू की आशिल्ले. खंयची की मुखार गाडी वताना त्या पडले की कसं म्हणून जाल्यार रस्त्यार आशिल्ले गवणी फुल्ल सॅक भोर न्हू. तेन्ना नाना नमनाचे क्रिचर्स म्हळ्यार क्रिमी कीड आनी पुरा बर्ड्स, पक्षी, जनावर हांनी पळयले त्या पडलेले. जाल्यार तांणी कसन करलें, त्या गोणीला चमकली ती तोंड घालता तूं आनी तांकां जितले जावका आशिल्ले त्या खावन तांणी चमकली ती. लास्टार मनशान पळयलें. त्या मनशान पळयलें कसन केलें ताणें, गोणी उबार न्हू घरकड हाड सीदा. हें आमगेलो हा अवस्था. कितें म्हळ्यार हांव खावं का, म्हगेल बायलेन खावं का, म्हगेल आनम्मान खावं का, म्हगेल चरडान खावं का, चरडान खावं का, म्हळ्यार आमी मनशान आलोचन खंय करचें. 7 जनरेशनां ते आलोचन करतात तांणी. तितले म्हणटा तांणी दुड्डू की घर की पुरा तांणी बँक बॅलन्स आनी पुरा आमी मनुष्य जातच पळय ती करच्या प्रयत्न करता. ही आमगेली अवस्था मनशाली. सकडा किना हूण जाती मनुष्य जाती 4 लाख मात्र जाल्यार सकडा किना चड उपद्रव पळय ह्या समाजान तूं मनशान केला, मनुष्य जातीनं केला, शोषण केला भौतिक प्रकृतीला. आता 4 लाख नमनाचे मनीस आसा. आता तांतूं एक क्वेश्चन येता, 4 लाख मनुष्य कशी, तांतूं व्हेरायटी कसं ना. सुमार सकट तांतूं काउंटिंग आसता, देवाले कॅल्क्युलेशन आसता. त्या कॅल्क्युलेशनान तूं मेन कॅल्क्युलेशन कसं खंयच्या मनशाक जन्म दिवका जाल्यार पळय सुमार सकट कॅल्क्युलेशन आसता. त्या मनशाला त्या आशिल जिवनान तूं त्या जिवाल कसन ताण कर्म केला, त्या मनशाचो पशु असो पक्षी असो. आता आमी एक वेळार पक्षी नाशिल्ले वय म्हळावय न्हू, पक्षी जनावर आमी जावन आयला ते. आतां ह्या हो मनुष्य जीवन आमकां. बट ह्या मनुष्य जीवन आमकां कशें म्हणचें, ते आमगेले आमी खंयचे जिवंत आशिल्ले पळय फुडल्या जन्मांत ताजे वयर त्या जन्मांत आमगेले कर्म कसन केला. आनी कर्म करच्याक त्या 3 गुण आस पळय प्रकृतीला ताजे प्रभावान आमी कसन कर्म करताची. फर्स्ट. सेकंड आमगेली इच्छ कसन आशिल्ली त्या जन्मांत आमगेली इच्छ कसन आशिल्ली. त्या जन्मांत आमकां कसन पसंद आशिल्लें कसन नापसंद आशिल्लें, लायक्स अँड डिसलायक्स सांगता ती आमी. केलो वस्तू पसंद आशिल्ली त्या जिवनांत, केलो वस्तू आमकां पसंद ना आशिल्ले. तशीच आमगेली मनस्थिती कशें आशिल्लें त्या जन्मांत आमगेली मनस्थिती कसन आशिल्लें. आनी आमगेलें लोकेशन खंय आशिल्लें. लोकेशन म्हळ्यार ह्या 14 भुवनांत आमी खंयच्या लोकांत आशिल्लीची. आता 4 लाख योनी 4 लाख मनुष्य स्पिसीस त्या फुल्ल 14 भुवनांत आशिल्ले. आमगेले ओन्ली पृथ्वीर न्हय, रायट फ्रॉम पाताळ टू ब्रह्मलोक ह्या पुरा मेळ न्हू 14 भुवनांत 4 लाख नमनाचे मनुष्य जात आसा. आता आमी ह्या हाजी फुडल्या जन्मांत खंय आशिल्लीची कसन केल्लेलें हें पुरा कॅल्क्युलेशन आसता. हांव सांगिल्लें तेतलें पुरा आमगेली इच्छा, आमगेले लायक्स, आमगेले डिसलायक्स, आमगेली मेंटॅलिटी कशें नाशिल्ली, मनस्थिती कशें नाशिल्ली,
तीन गुणाच्या प्रभावांत आमी कसं कर्म केला, आमगे लोकेशन खंय आशिल्लें फुडल्या जन्मांतू हे. आनी मेन आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हळ्यार मरतना आमी खंयच्या विशया वयर विचार करता आशिल्लीची. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. वयले पुरो इम्पॉर्टंट वय जाल्यार मरतना आमगेलें आमी कसन इच्छ करताची, खंयच्या विशया वयर आमी आलोचन करताची, ताजे वयर आमगेलें नेक्स्ट जीवन अवलंबून आसता. आनी हाजीन हें पुरा कॅल्क्युलेशनांनी केले नंतर नेक्स्ट जन्मांतू त्या जिवाक खंयचे योनीन तूं जन्म दिवचें, खंयचे गांवांत तूं जन्म दिवचें, खंयचे कलर तागेले स्किन कलर कसो ना, खंयची कंट्री, तागेले फेस कशी आसताले, तागेले स्वभाव कशी आसतालो, हे पुरा हाजी वयर कॅल्क्युलेशन जावचें. त्या पुरा कृष्णाक मात्र कळटा. खंयच्या मनशाक खंय घालचें तें कॅल्क्युलेशन कृष्णाक मात्र. गहना कर्मणो गती सांगतात पळय, बसता गहन. गहन म्हळ्यार सूक्ष्म. कर्माचें रिएक्शन भारी सूक्ष्म, कोणाक इजिली कॅल्क्युलेशन करूं जायना. यमराजा वरकेन गोत खंयचे जिवाक, खंयचे योनीन तूं, खंयचे गांवांत तूं, खंयचे समाजांत तूं, खंयचे रिलिजनांत तूं, खंयचे कंट्रीन तूं खंय दवरचें त्या कृष्णाक मात्र गोतोसो. आनी तें कॅल्क्युलेशन हे पुरा पॉयंट्सा वयर अवलंबून आसता. आमी सांगेल त्या पुरा ताजे वयर अवलंबून आसता. बट एक सर्वसाधारण रुपार आमी पळयल्यार पळय, एक सर्वसाधारण कॅल्क्युलेशन केल्यार, एक चढावतीर आमी एक कॅल्क्युलेशन केल्यार पळय, हे भौतीक जगतांतू दोन टायपाचे जन आसतात. मुख्य दोन टायप, प्रायमरी कॅटेगरी या दोन टायप. त्या दोन टायप कसं म्हणारी, एक कायदो मोडताल जन. कायदो मोडताल म्हळ्यार लॉ ब्रेकर्स, कोण खंयचे रुल्स रेग्युलेशन्स फॉलो करनात, शास्त्राक नमगनाची, शास्त्रात बरयलेल्या ते फॉलो करनाची, ताजे विरुद्ध करचे, देवाक नमगना ती, देवाक नांव घेवची दूरची, देवाक नमगनात तांणी. कर्म नेक्स्ट बर्थान तूं तांणी रिइन्कार्नेशनान तूं तांणी बिलीव करना ती, त्या नमना लॉ ब्रेकर्स तांणी. कायदो म्हळ्यार एट एवरी स्टेप तांणी कशी कायदो मोडचो तें तांणी आलोचन करतात. ताका सांगतात आमी लॉ ब्रेकर्स, कायदो मोडताल जन. आनी विंगड कॅटेगरी कोण म्हळ्यार लॉ अबायडर्स. लॉ अबायडर्स म्हळ्यार कोण कायद्याचें पालन करताचे. आतां पालन करच्यान चूक जावन आसता पुरो, बट एटलिस्ट दे आर ट्रायंग टू फॉलो. तो ब्रॉड एक कॅल्क्युलेशन केल्यार, एक एनालिसीस केल्यार हे पुरो जगतांतू दोन टायपात लॉक आसता. एक लॉ अबायडर्स आनी विंगड लॉ ब्रेकर्स. कायदो मोडतालो आनी कायद्याचें पालन करता, दोन आसता ती. आतां लॉ ब्रेकर्स आर लॉ ब्रेकर्स, कोण कायदो मोडतात पळय तांणी मोडचेची, तांणी कांय आलोचन करनाची. कसं ना, तांणी चांग की वायट की कर्का की नज की ते तांणी आलोचन करनाचे. तांगेले एक उद्देश कसं म्हळ्यार तांणी खंयच्यान तुवें नमगना ती, दे लिव लायफ एज पर देर लायकींग. तांकां कशी सूट जाता पळय लायफ, त्या लेकार तांणी तांगेलें जीवन व्यापन करता ती. हें एक जाल्लें लॉ ब्रेकर्स. आनी मागीर लॉ अबायडर्स आसतात पळय, म्हळ्यार कोण लॉ फॉलो करता. तांतू 5 विभाजन आसा. फर्स्ट विभाजन कर्मी. लॉ फॉलोवर्साचे कोण कायद्याचें पालन करता ती तांतू फर्स्ट येतात कर्मी. आता कर्मीन तुवें मागीर दोन टायप आसा. ते दोन टायप कसं म्हळ्यार एक सकाम कर्मी आनी एक निष्काम कर्मी.
आम्ही ह्या पुरा डेफिनेशन तू डीपली वचन आम्ही वचनाती कित्या म्हणारी नेक्स्ट पुरा क्लासीस ह्या प्रत्येक एक हाजी वैरी असं पण आता हांव उलयल्यार मागीर तो ओवरलॅप जाता त्या टॉपिकारी. सो आय वूड प्रिफर नॉट टू टॉक ऑन दिस इलॅबोरेटली ऑन दिस ऑल पॉयंट्स. म्हाका दिलेले टॉपिक ओनली डिफरंट कॅटेगरीज आमी ताजेर आमी तितले उलोवया आमी. तर कर्म इज दोन जाल्ले सकाम कर्मी आनी निष्काम कर्मी. देर आर 2 टायप्स ऑफ कर्म. ताजी नंतर कोण ताजी नंतर येवचे ज्ञान योगी. ज्ञानी फर्स्ट आशिल्ले लॉ ब्रेकर. सेकंड मागीर सकाम कर्मी. दॅट इज अ डिविजन ऑफ कर्मी and that कर्मी is a division of law abiders कोण कायदा पालन करतात ताजे सबसेक्शन कर्मी आणि कर्मीन तू व्यापार दोन सब सेक्शन सकाम कर्मी आणि निष्काम कर्मी. 3 जाल्ली ती लॉ ब्रेकर सकाम कर्मी निष्काम कर्मी. चारीचे ज्ञानी हे 4th कॅटेगरी. 5th अष्टांग योगी आणि संचे 6th भक्ती योगी. अशी करून एक ब्रॉड एनालिसिस केला रे हे 4 लाख योनी पड़ा मनशाल जात पड़ा 4 लाख मनशाल जात पड़ा. दॅट कॅन बी ब्रॉडली कॅटेगराइज्ड डिवायडेड इंटू हे 6 प्रकाराचे. हे 6 प्रकार कसं म्हणारी लॉ ब्रेकर्स सकाम कर्मी निष्काम कर्मी ज्ञानी अष्टांग योगी आणि भक्ती योगी. आता प्रत्येक वैरी आम्ही इलॅबोरेटली कसं नाही डिस्कशन करना आवाजी कित म्हणारी नेक्स्ट दाखवून क्लास हाजे वैरी असं फर्स्ट लॉ ब्रेकर मागीर कर्मी वैर आणि क्लास असं त्या मागीर ओवरलॅप जाताले म्हणून आम्ही त्या डिस्कशन करना ती. सो मिगेल आयची टॉपिक इतले आशिल्ले डिफरंट कॅटेगरीज ऑफ ह्युमन बींग. ते 4 लाख मनुष्य जातीन तू दॅट कॅन बी ब्रॉडली एनालाइज्ड डिवायडेड into this 6 categories. लॉ ब्रेकर्स सकाम कर्मी निष्काम कर्मी ज्ञान योगी अष्टांग योगी आणि भक्ती योगी. ते आमगेर आयचे टॉपिक आशिल्ले. हरे कृष्णा इतलेच आशिल्ले आयचे टॉपिक. जाल्यार आज आणखी एक म्हाका विशया वयर उलोवचें मस्त मन आशिल्लें ते आयची दिवसा वयरी. आज अक्षय तृतीय सगळ्यांक अक्षय तृतीयाचे मस्त मस्त पर्वाचे आमगेले शुभकामनाय शुभेच्छाय. अक्षय तृतीयान तू मस्त ऑस्पिशियस डे आयच्या. ऑस्पिशियस म्हणाली मस्त खंडापटी पवित्र मंगल दिवस आयच्या. आयच्या दिवसान तू कोणा वेलगाडी पळयना ती कसं नाही चांग काम करता पण आयच्या दिवसाक वेलगड आनी पळोवच्या ना म्हणल्यार फूल डे लायकूची मुहूर्त लायकूची ह्या फुल दिवसांक. जाल्यार आमी एक सांजशें हें पळोवया आयच्या दिवसान तूं कसकसन प्रकट जाल्लें कसकसन जाल्लें म्हणून एक आमी एक शॉर्ट एक सिनॉप्सिस पळोवया. अक्षय तृतीय म्हणारी अक्षय म्हणा कसं ना खंयच्या वस्तूचे क्षय जायना. क्षय म्हणारी नाश जायना ताका सांगचे अक्षय. ताची मिनींग कसं म्हणारी आयच्या दिवसान तू आम्ही खंयचेय काम केला रे खंयचे काम करता आमी आध्यात्मिक काम भौतिक काम नाही. खंयचेय आध्यात्मिक काम केल्यार पळय ताचे नाश जायना म्हणून आमच्या शास्त्रांत तू बरयलेलें आसा. खंयचेय लायक काम केला रे आध्यात्मिक काम केला रे पुण्याच काम केल्यार पळय त्या क्षय जायना म्हणून आमच्या शास्त्रांत तू सांगिल्लें आसा. आता आयच्या दिवसात कसकसन जाल्ला खंयचे कोण कोण प्रकट जाल्ली ती खंयचे इम्पॉर्टंट काम जाल्ला आयच्या दिवसांत तू ते आमी एक पळोवया. आयच्या दिवसांची अक्षय तृतीया दिवसूची सतयुगाचे प्रारंभ जावचे.
आणि सतयुग कैद वरके नाही अक्षय तृतीया दिवसू जाता. सतयुग स्टार्ट जावचे आणि सतयुग कैद जावचे अक्षय तृतीय दिवसूची. आणि त्या कैद जाल सत्ताना अक्षय तृतीया दिवसूची त्रेतायुग स्टार्ट जाता. ह्या दिवसारी मस्त महान विभूती पर्सनॅलिटीज तांनी प्रकट जाला. ते परशुरामाला जन्म जावचो प्रकट जावचे आयच्या दिवसा. नरनारायण ऋषी तांनी वरकेन आयच्या दिवसा प्रकट झालेली होती. हयग्रीव लॉर्ड देव कोणाक घोड्याला तोंड आशिल्लें पळय त्या हयग्रीव राक्षसाक मारूक तांणी प्रकट झालेली होती. लॉर्ड हयग्रीव देव. आणि अन्नपूर्णा देवी ती वरकेनय आयची दिवसाक प्रकट झालेलं असं अन्नपूर्णा देवी. तशी मा गंगा नाही गंगा ती वरकेन आयची दिवसाक पृथ्वीरी राजा भागीरथीला प्रयत्नामुळे या धरतीर ती आयली आयची दिवस तो तृतीया. द्रौपदीला वस्त्रहरणांतू कृष्णाने तिका हेल्प केलेलं तिके वस्त्रहरण जावचे नज जायनी पडा. तेन्ना कृष्णाने तिका अनलिमिटेड कापड तिक सप्लाय केलेलं तो दिवस आजीची अक्षय तृतीय. आयची दिवसांतूची सुदामा द्वारका चमकलोलो त्या एक सांशी एक तागे चिप्ड राईस पोव घेवन कृष्णाक मेळूक द्वारका चमकलो दिवस आयची पविल तो द्वारका पविल दिवस आजीची अक्षय तृतीय. तशीची देवी देवतालो खजांची ट्रेजरर आस पळय कुबेरू ताणे लक्ष्मी म्हळ्यार गॉडस ऑफ फॉर्च्यून न्हय भाग्य देवी नव्हती भाग्याची देवी. तर कुबेराने तिका प्रार्थना केलेली तिगे पूज केलेली आणि आयच्या दिवसाक लक्ष्मी देवी प्रकट झालेली कुबेराल कतेरी. आणि मागीर ताका कुबेराक देवी देवता आल्या ट्रेजरर ताका पुष्पक विमान मस्त सकड भांगर आणि ह्या पुरा आयच्या दिवसाक लक्ष्मी देवीने कुबेराक दिलेलं आशिल्लें. तशी जी जेन्ना पांडव आनी वनवास आशिल्लीची त्या वनवासांतू युधिष्ठिराने आनी द्रौपदीने सूर्यदेवाक पुज्जील आशिल्लें. तेन्ना सूर्यदेवाने प्रसन्न जावन अक्षय पात्र दिल्लो दिवस आजीची. द्रौपदीक अक्षय पात्र दिल्लो दिवस आजी. तशी जी वेदव्यासाने महाभारत बरोवचे काव्य महाभारत बरोवचे स्टार्ट केल्लेले तागेले गुफेंत बैसून बरोवचे न्ही सांगचे बरयलेले गणपतीन. त्या वेदव्यासाने सांगचे तागेले गुफेंत बैसून महाभारताचे श्लोक तो दिवस आजीची. तशी जी गणपतीने तागेले गुफेंत बरोवन बरयलेले दिवस आजीची. आज तांणी स्टार्ट केलेलं वेदव्यासान सांगचे आणि गणपतीने बरोवचे. तशीच ब्रह्माने सेकंडरी क्रिएशन स्टार्ट केलेलं आहे दिवस आजी. फर्स्ट क्रिएशन देवान केलेलं ताचे नंतर आपास ब्रह्माने सेकंडरी क्रिएशन केलेलं. मग तांतू जीव आयल्यानंतर पुरा चेतना आयल्यानंतर पुरा ब्रह्माल क्रिएशन आशिल्लें त्या स्टार्ट करचे दिवस अक्षय तृतीय दिवस स्टार्ट केलेलं ब्रह्माने. तशीच आयच्या दिवसाकची वराह देवाने हिरण्याक्षाक मारल्यानंतर तागेलें आंग फापुडलेलें म्हळ्यार पृथ्वीक
गर्भोदक्ष आमतो दाखवून सागरा दाखवून काडलेले आहे. तिथनं ताण वराह देव तिंबिलो उदकांतून. तेन्ना तांकां हिरण्यकश्याक मार न्हू ताण अशी आंग फापुडतात न्हू आमी. त्या फापुडताना त्या उद्दा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वराह देवाल केस शरिराचे केस आस पळय ते हे पृथ्वीर पडले दिवसो आजीची. आनी त्या उदका दाखोवन तिळू सांगतात पळय तिळू जाल्लेले आनी त्या केंसा दाखोवन वराह देवाल आंगाच्या केंसा दाखोवन कुशाग्रास म्हणून सांगतात दिर्भांकूर पळय ताची उत्पत्ती जाल्लेली. तो दिवसो आजीची. तशी जी वृंदावनांतू आजच्या दिवसाक मात्र बाके बिहारी आस पळय टेम्पल देव कृष्ण बाके बिहारी म्हणून तागेले चरणाचे दर्शन फुल्ल इयरांतू ते कवर्ड आसता. फुल्ल इयरांतू तागेले पांय चरण आस पळय बाके बिहाराले अंगलान कवर करता ती जाल्यार आयचे एक दिवसा मात्र त्या देवाल चरण लोकांक दाखोवच्या खातीर दिताची. तो दिवस आजीची अक्षय तृतीय. तशीच सिंहाचलमांतू वराह नरसिंहदेव आस पळय त्या विग्रहाक वरके न्हय आयचे दिवसू 12 घंट्या खातीर फुल्ल इयर पूर्ण वर्ष आस पळय त्या विग्रहाक चंदनान धांपील आसता. चंदन लेप लावन आसतात. एवरीडे थोडे लेप लावन मस्त व्हड ते एक पहाडशी जाता. जाल्यार आयच्या दिवसाक सकाळी 3-4 मध्यात तांणी ते चंदन काडचे स्टार्ट करता ती आयच्या दिवसाक. आनी मागीर काडले नंतर चंदन त्या वराह नरसिंह देवालय विग्रहा वयर दाखोवन चंदन काडले नंतर 12 घंटे 12 hours त्या दर्शना खातीर लोकांक दर्शन घेवच्या खातीर तांणी चंदन लायना ती 12 घंटे ते विदाउट चंदन डेटी ओरिजिनल देवालय ओरिजिनल निजरूप ओरिजिनल स्वरूप देवालय त्या 12 घंट्या खातीर तांणी दर्शना खातीर दिताची. आनी मागीर आयच्या दिवसाकची सकाळी 3-4 मध्ये तांणी चंदन काडू स्टार्ट करता ती. काडले नंतर अबाउट आज वापास ते दिवसूच अक्षय तृतीय दिवसूच सांजवाळा एप्रॉक्सिमेटली 6-7 घंटे वरके 6-7 घंटल्याक अपास तांणी चंदन लावचे अपास वराह नरसिंह देवाक तांणी स्टार्ट करता ती. पण ओनली फुल इयरांतू 365 डेजांतू ओनली दीस 12 hours ह्या 12 घंटे मात्र निजरूप देवालय निज स्वरूप डेटी आस पळय विग्रहाल आमकां दर्शन जाता. तो दिवस आजी. तशी जी चंदन यात्रा आमी इस्कॉनांतू सकट देवस्थानांतू आनी चंदन यात्रा न्ही जाता ताची स्टार्टिंग जावचे आजीची. आनी हे चंदन यात्रा 21 दीस चलता. 21 days थंय चंदन यात्रा चलता. तर चंदन यात्राची एक आमी सांग स्टोरी पळोवया कसन म्हणून कसाला करचे चंदन यात्रा म्हणून. मुघल साम्राज्यांतू तांणी मस्त देवस्थानांनी कुडकी करचे आशिल्ले आमगेले विग्रहांनी नुकसान करचे आशिल्ले फेत्तीत आशिल्ली तांणी विग्रहांनी. तेन्ना त्या वेळार मुघला टायमार तशीच एक पंता मुघल रायान जेन्ना कळ्ळें पळय पुरो देवस्थानाक आनी अटॅक करता तेन्ना मथुरांतू गोपालजी विग्रह आशिल्ले गोपालजी नांव त्या विग्रहाचें. तेन्ना त्या पुजारीन त्या विग्रहाक जमीन आसता पळय जमीन खोंडून तांतून निपयलेलें आशिल्लें त्या भंयारी मुघल रायाल भंयारी. तो जाग कसो नाशिल्लो म्हणारी अणियोर आमी आयकलां सुमार म्हळ्यार जागा नांव
अणियोर म्हणारी त्या गोवर्धन लिहिले जाल्लेले पळय देवान तेन्ना अणियोर अणियोर म्हणारी आनेके जाय म्हणून गोवर्धन सांगतशील पळय भोग आनेके जाय अणियोर अणियोर मग त्या जाग्या नांव अणियोर जाल्लेलें त्या अणियोर नांवाच्या जागान तूं तेन्ना मस्त रानावरी आशिल्लो पुरा जंगल मात्र आशिल्लें जंगलावरी मात्र आशिल्लें तान तूं त्या निपयलेली ती डेटी गोपालजी डेटी ते पुजारी न्हय त्या नेमकेली आनी सुमार म्हळ्यार मुघल राज आमकां पुराणाक हिस्ट्रींत आमी वाचिलां ना ते वेसो ट्रेचरस तांणी कितले म्हळ्यार उपद्रव करचे आशिल्ले हिंदूक तर सुमार वर्स थंय त्या डेटी तांतू आशिल्ली जमिना भितरीची मागीर ताचेर मस्त सानसान झाड सानसान प्लांट्स हें पुरा वयर आयल्या मागीर त्या ओवर अ पिरियड ऑफ टायम ते विसरली ती मागीर ते विग्रह तांतू व्हरले जमिनांतूची तेन्ना एक वेळा गोपालजीने माधवेंद्र पुरीक दर्शन दिलें स्वप्नांतू आनी कसं म्हळ्यार माधवेंद्र पुरीक हांव ह्या जाग्यार आसा म्हाका हांगा दाखून तूं भायर काडका म्हाका मस्त शेको थंडी पावसू मस्त म्हाका कश्ट जाता आसा हांव पुरा सहन करता आसा कितले सुमार वर्स जाल्यार आतां म्हाका सहन करूं जायना म्हाका हांगा दाखून तूं काडका म्हणून माधवेंद्र पुरीक गोपालजीने सपनांत येवन सांगलें इमिडिएटली माधवेंद्र पुरी थोड्या तागेले गांवतुलाक घेवन अमूक त्या जाग सांगेल त्या जागेर वचून खोंडची स्टार्ट केलें खोंडितान गोपालजीले विग्रह माधवेंद्र पुरीक मेळ्ळे ते विग्रह मेळ सत्ताना गोपालजीला माधवेंद्र पुरी इमिडिएटली आता अणियोर खंय आसा गोवर्धना तट्यारी चिता त्या गोपालजी विग्रह मेळ सत्ताना माधवेंद्र पुरी त्या विग्रह घेवन गोवर्धना वयर टॉपार चमकली ती आनी थंय मागीर एक दोन शील घेवन एक शिलार बसकरून आनी एक मागशी शील दवरली शील म्हळ्यार फातोर सपोर्टा खातीर दवरून थंयची स्थापना केलेली आशिल्ली मागीर तागेले अभिषेक आनी करून मागीर पुरो गांवतुलान एक उत्सवची करून नाना नमनाचे खाण पदार्थ फंक्शन्स व्हड फेस्टिवल म्हणून तांणी एक उजवेलेलें थंय गोवर्धनारी टॉपारी तशी सुमार वर्स जाल्या तशी मागीर माधवेंद्र पुरी मेन पुजारी जाल्ली थंयचे त्या गोपालजीला तेन्ना वपास स्वल्प काळ नंतर आता माधवेंद्र पुरी जन्म केन्ना जाला 1420 तू म्हळ्यार एप्रॉक्सिमेटली आज दाखवून पळयल्यार आमी आतां 2026 म्हळ्यार 606 इयर्स फुडें 606 वर्स जाला फुडें माधवेंद्र पुरी जन्म 1420 तू म्हळ्यार हें एप्रॉक्सिमेटली तागे माधवेंद्र पुरीचे प्राय जाल्लेली त्या वेळार येता पास्ट टायम जाल्लेली लील जाल्लेली म्हळ्यार मे बी एप्रॉक्सिमेटली एक खंडीत ताचें एक इयर ना जाल्यार इट शूड बी एप्रॉक्सिमेटली 1475 एंड 1480 मध्य म्हळ्यार कितें म्हळ्यार माधवेंद्र पुरीले देह त्याग जालो तांणी गोलोक वापस तांणी देवाल धामान चमकलेली ती ताजें वर्स 1490 ताची कितें 10-15 वर्स फुडें हें एक पास्ट टायम जाल्लें देवाल माधवेंद्र पुरी वटू देवाल सो वी कॅन एक्सपेक्ट एप्रॉक्सिमेटली 1475 आनी चैतन्य महाप्रभू जन्म जालो 1486 सांतू फाल्गून म्हयन्यान तू 1486 सांतू ते एप्रॉक्सिमेटली एक चैतन्य महाप्रभू जन्म येवका एक 5-10 वर्स फुडें हें लील जाला पास्ट टायम जाला माधवेंद्र पुरी वटू तेन्ना वापस गोपालजी माधवेंद्र पुरी सपनांत येवन सांगता म्हाका आनीक तूं काडला वय भायर त्या जमिना दाखून जाल्यार म्हाका आनीक मस्त शॅक जाता तूं एक काम करी जगन्नाथ पुरी वच आनी थंय वचून मिगेल खातीर चंदन हाडी तें चंदन म्हाका तूं लाय तेन्ना मात्र म्हाका मिगेल शरीर थंड जातालें म्हाका मस्त शॅक जाता म्हणून वापस ताणें माधवेंद्र पुरीक सपनांत येवन सांगलें आतां माधवेंद्र पुरी कसो ना ही इज ए सिनियर प्रिस्ट तो थंय ताका गोपालजी ताका टू डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट ताणें कोणाकय सांगीत आशिल्लें
गांवतुला ना ग बाय तुम्ही वचाच आणि हाडा ती त्याला नाही. गोपालजीनं तक्क सांगला म्हणून माधवेंद्र पुरी स्वतः पुरी वच्चाक बाहेर सरलो. आता वृंदावन गोवर्धना लागून जगन्नाथ पुरी डिस्टन्स कितल्या अप्रॉक्सिमेटली 1700 किलोमीटर 1700 किलोमीटर्स. आणि त्या वेळार फ्लाईट बुकिंग करणी माधवेंद्र पुरीनं की ट्रेनाच्या AC तिकीट काणी त्या वेळार ना काही चमकून वच्चा 1700 किलोमीटर चमकून वच्चा. तर त्या वेळार सगळ्यांका अभ्यास आशिल वय ज्याला 1700 मीटर चमकू का म्हणा वय ना तेदना ताण इझिली कोणाक सांगत असेल गांवतू लाग ज्याला माधवेंद्र पुरीन तशी करणी स्वतः चमकल इतलांनी. ही स्टार्टेड चमकून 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 तांणी एक रेमुणा नावात गांवांत पावली ती. थंय गोपीनाथजी आशिल्ले त्या गोपीनाथा दर्शना खातीर तांणी त्या देवस्थानात चमकला. चमकून सांजवाळ जाला ऑलमोस्ट इवनिंग जाला थंय पावताना रेमुणा पावताना दर्शन घेताना थंयचे जो पुजारी आशिल्ले पळय तो गोपीनाथा खातीर भोग व्हरता आशिल्लो. आनी त्या भोग व्हरतना पळय लायक परब मोडायलो कोणाक माधवेंद्र पुरीक लायक खंडापटी लायक परब मोडायलो ताका. आनी ताणें अशी होगूर पळयत तो खीर आसता तो त्या खिराक रेमुना गांवांत कसं सांगचे अमृत केली म्हणून सांगचे अमृत केली. तेदना तो भोग लायनी ते खीर घेऊन वत्ता असा ना काही तो पुजारी. तेदना माधवेंद्र पुरील मनात अशी एक आलोचना आयली विचार आयलो कसं म्हणारी म्हाका थोडीची ही खीर टेस्ट करच्याक मेळ्ळार पळय म्हाका कळता ही खीर कशी केला तातूंत कसकसन इंग्रेडियंट्स घालला तशें म्हाका कळ्ळार पळय हांव मिगेल गोपालजी खातीर वृंदावनांत वचून गोवर्धना वयर वचून पळय हांव मिगेल गोपालजी खातीर अशीच खीर देवाक मिगेल गोपालाकय भोग लायक म्हणून तागेले मनांत अशी एक आश आयली एक विचार आयलो. तेन्ना इमिडिएटली सेकंड थॉटार ताका विचार आयलो अरे हें कसं केलां हांवें आनी ते देवान भोग वरकेन स्विकार करनी आनी म्हाका हांव मिगेल खावचे खातीर हांवें आलोचन केल्लें शी मिगेल कसं जीवन हें म्हणून तो स्वता वयर एकदम ताका स्वता वयर कोप येवन बेजार जाला ताका. म्हणून इमिडिएटली ताणें कसं केलें म्हळ्यार माधवेंद्र पुरीन गोपीनाथा देवस्थान सोडून तो चमकलो आनी थंयचे रेमुनाच्या मार्केटां वचून खंय वचून एक रुखा मुळा वचून बसलो तो. मस्त ताका बेजार जालें कसं केलां ताजे निमित्त तो मागीर थंय रुखा सकयल बसून ताणें तागेलें चॅन्टिंग स्टार्ट केलें. आता अंग कसं जालें सांजवाळ जाला. आता पुजारीन सकाळी वगी उठोवचें आनी त्या वेळार वगी न्हिदोवचें ना हांवें. हें आत्तां पुरो नायट लायफ स्टार्ट जाला क्लबिंग नायट लायफ बार डिस्को हे पुरो आत्तां स्टार्ट जाला. फुडल्या जमान्यान तशी न्ही ना वगी 7 गंट नंतर कोणें रस्त्यार दिसनाशिल्ली. आत्तां वरकेन केलो गांवांत तशी आशिल्लें. हांव आतां लास्ट इयर केरला चमकलोलो खंय त्या चरवतुरान तूं 7 गंट नंतर सूण वरकेन ना थंय रस्त्यार ती अवस्था. आयच्या दिवसांतूय तो आलोचन करा 60 वर्ष फुडें कसं नासतालें. वगीच पुजारी वरकेन वगी ते भोग आनी लावन पुरा करून वापस मागीर भोग ऑफर केले नंतर त्या देवा लागीं वापस पुरा भोग त्या बार पॉट आशिल्ले 12 मटक आशिल्ले खीर ऑफर केल्लेले आनी वरताना वापस थंय दाखून भोग घेताना पुजारी मना कसं नाशिल्लें की ताणें काउंट कर न्ही आनी वापस पुरा भोग व्हर न्हू जालें तें. आनी मागीर तो तागेले रेस्ट करच्या खातीर चमकलो म्हळ्यार आतां न्हिदोवचो टायम न्हू लेट जालेलो म्हणून. तेन्ना ताका न्हीद आयले नंतर ताका स्वप्न आयलें. स्वप्नांत तूं गोपीनाथजी ताका सांगता हांव एक तुगेलो मटकस पळय खिराचो तो मिगेल धोती सकयल निपोवन दवरला तो मटक तूं काणून मिगेल एक भक्त आस माधवेंद्र पुरी म्हणून तूं ताका तो हांगा रेमुणा मार्केटान थंय आस तूं वचून ताका दिवन यो म्हणून स्वप्नांत तूं गोपीनाथान त्या पुजारीक सांगलें.
आता पुजारीक स्वप्न येयलें म्हणून तो उठयलो, वापस न्हाल्लो, फ्रेश जाल्लो, वापस फ्रेशच्या अंगल घातला, घाल न्हू तो गोपीनाथ देवस्थाना वचून पळयत आनी सांगिल्ली लेकारीची गोपीनाथान तेगेली धोती आशिल्ली पळय, धोती म्हळ्यार एक ताणें अमृत केलीचे पोट मटको निपयलेले आशिल्ले. पुजारीक एक खंडीत जाल्ले, देवान सांगिल्लें सत्य. आतां माधवेंद्र पुरीक हाक गुर्त ना, कोण म्हणून ताका गोत ना, खंय आसा म्हणून तांय गोत ना. आतां त्या वेळार रात्री वेळार 9-10 घंटा म्हळ्यार एकदम मध्यरात्री वरी. आतां आमगेली मध्यरात्री कशी आमगेली 1-2 तशी तेन्ना त्या वेळार तितून मध्यरात्री वरीची पिच डार्क, एकदम सायलेंट, कांय ना, पुराण न्हिदेताची लवगी. तेन्ना हो पुजारी गौजी घाल न्हू वतस, गौजी कशान घालता तो, माधवेंद्रपुरी माधवेंद्रपुरी तुमगेल खातीर केला गोपीनाथान खीर चोरी म्हणून तो अशी भोव मारून वतस. आता सुमार जाणांन आयकलां कसन म्हणून, कसन कोण माधवेंद्रपुरी कोणाक एकूच ना. तेन्ना माधवेंद्रपुरीन तागेलें नांव आयकलां, वो गौजी घालून वतस मार्केटा लागीं. तेन्ना थंय माधवेंद्रपुरी खंयची रुका म्हळ्यार बैशील पळय, थंय ताणें आयकलां ताणें नांव. तो म्हणालो हांव माधवेंद्रपुरी हांवची. ताका प्रणाम आनी कर न्हू. तागेले ओटू जॅन ओट्टू जाल्लेली पळय, कोण गौजी घालचे आयकून न्हू, सुमार सकट जॅन ओट्टू जाल्लेलीची. तांणी पुराण माधवेंद्रपुरीक प्रणाम आनी कर न्हू. मागीर ह्या पुजारीन सांगलें अशें म्हणून, गोपीनाथान म्हाका स्वप्नांत येवन सांगलें हांव माधवेंद्रपुरी खातीर एक अमृत केलीच मटको निपोवन दवरला, तूं वचून ताका दी म्हणून. ह्या पुराणान आयकलां. तेन्ना कळ्ळें पुराय जाणांक माधवेंद्रपुरी एक व्हड देवाल भक्त म्हणून पुराणां कळ्ळें. आनी तागेली ख्याती माधवेंद्रपुरी ख्याती पळय वाडली त्या गांवांतून. आतां माधवेंद्रपुरीन रात्री नव्हे तेन्ना ऑलमोस्ट रात्री जाल्ला, माधवेंद्रपुरीन ती अमृत केली खीर खाल्ली ताणें. आनी मागीर कसन केलें ताणें, तो मटको आशिल्लो पळय खिराचो अमृत केलीचो, ताका मस्त भेट्टू न्हू सांसान पावडर वरी कर न्हू, एवरी डे नित्य त्या मटकाचे थोड्या थोड्या पीस ताणें खावचे. डिवोशन लेवल आमकां पळोवंक आमकां कितलें खंयचे नमनात भक्त पळय माधवेंद्रपुरी. खीर खाल्लं वय आमकां कोणी मटक दिल्यार आमी खाताच बा, मटक खाता बा. भितर खीर चपाचट करतालीच आमी, लेवन खातालीची खीर. जाल्यार मटक खावचें आमकां तितलें हें न्ही. जाल्यार माधवेंद्रपुरीन मटक वरकेन खाल्लेलें. तशीच मागीर निदन ताणें एक आलोचन केली माधवेंद्रपुरीन. आतां हांगा पुराय जाणां कळ्ळां हांव माधवेंद्रपुरी आनी मिगेल कतेरीची गोपीनाथान अमृत केली मटक चोरी केल्लेला. आतां पांयांनी पुराण म्हाका हांगा येताली डिस्टर्ब करूंक, म्हाका पळोवच्याक. आनी तेन्ना तो रात्रीची चिक्के फालफाल जाय न्ही काळकांतूची माधवेंद्रपुरी भायर सरलो पुरी कतेरी, पुरी वच्चा कतेरी. तागेलो मेन उद्देश पुरी वचून त्या चंदन हाडचें, मलाई चंदन घेवच्याक नव्हे. भायर सरलो तो. आतां फ्रॉम गोवर्धन टू रेमुना अप्रॉक्सिमेटली 1390 किलोमिटर्स, 1300 कसं सांगतात 1390 किलोमीटर. आणि रेमुना दाखवून पुरी अप्रॉक्सिमेटली 275 किलोमिटर्स. आता माधवेंद्रपुरी रेमुना दाखवून भायर सरलो पुरी वच्चाक. जाल्यार पुरी वचका माधवेंद्रपुरीन पळोवका जाल्यार तागे नांव फेमस जावन पुरीन सुरवेका पावला माधवेंद्रपुरीला. आनी थंय पावल सत्ताना सकळा तागेले वयर एक एक भाव माधवेंद्रपुरी देवाल व्हड भक्त म्हणून. आनी थंयचे राय आवर्केनय कळलेलें आशिल्लें फुडेंची की माधवेंद्रपुरी नांवाचो एकलो देवाल व्हड भक्त तो पुरी येतस विदाउट व्हॉट्सॲप, विदाउट इंस्टाग्राम, विदाउट फेसबुक, विदाउट मोबाईल, विदाउट फोन, मेसेज
माधवेंद्र पुरीन पौका जल्लारी जगन्नाथ पुरीन तू पुरीन पौका जल्लारी माधवेंद्र पुरीले ही लीलच पडा देवाल वटू गोपीनाथाल वटू ती पौल थंय तेन्ना थंयचे राय कोण आमकां पुराण गोतस फेमस तो प्रतापरुद्र राय तो देवाल व्हड भक्तू चैतन्य महाप्रभू लिलान ताण मस्त भाग आनी घेतला आमकां गोतस चैतन्य चरितामृतांतू मस्त चरितामृतांतू मस्त वेळा आमी वाचिल्लेलो आसा स्टोरी गोतस आमकां प्रतापरुद्र तो राय तेन्ना पुरीचो देवाल भक्त तो म्हणून ताका जेन्ना ताका गोत आशिल्लो तेन्ना ताणें इमिडिएटली तागेल्या सैनिकांक आनी पेटोवन माधवेंद्र पुरीक रायान तागेल्या महलांत तापयले महलांत तापोवन ताका मस्त लायकन ताका रिस्पेक्ट दिवन तागेले वेलकम आनी कर न्हू पुरा लायकन निमगेल ताका मागीर ताका निमगेल तूं कसो लायला म्हणून ताका तो म्हणून म्हाका मलय चंदन जावका म्हणून ताणें रायाक सांगलें प्रतापरुद्राक तेन्ना प्रतापरुद्रान ताका 40 किलो चंदन दिल्लें कितलें 40 किलो आनी 2 किलो कॅम्फर म्हळ्यार कापूर 40 किलो चंदन आनी 2 किलो कापूर ताका दिल्लें आतां ताका चंदन आनी कापूर दिल्ले वय ओटू तागेले ओटू 3-4 जॅन वर्केन दिले माधवेंद्र पुरीक गोवर्धना थंय त्या होवन वर्कान वता उबार न्हू तें माधवेंद्र पुरीन उबार चाय नज म्हणून प्रतापरुद्रान 3-4 जॅन वर्केन दिले तशीच माधवेंद्र पुरी वापास थंय दाखून भायर सरून वापास गोपीनाथाल्या हांगा रेमुना पावल येता तेणी रेमुना पावल तेन्ना लेट रात्र जाल्ली थंय रातच्याक वापास ताणें प्लॅन केल्लें माधवेंद्र पुरीन तेन्ना वापास गोपालजी स्वप्नांत आयलीत माधवेंद्र पुरीक आतां गोपालजी 3 वेळा स्वप्नांत आयलीत फर्स्ट टायम ते जमिना भितर ही तांकां निपोवन दवरलेलें पळय तेन्ना ते काडका म्हणून फर्स्ट टायम स्वप्न आयलें माधवेंद्र पुरीक गोपालजीले सेकंड टायम म्हाका चंदन लाई म्हाका मस्त शाक जाता म्हणून सेकंड स्वप्न आनी आतां तिन्नी पंता गोपालजी स्वप्नांत आयली ती कसन सांगच्याक की माधवेंद्र पुरी तूं चंदन मिगेला खातीर हाडला वय हाडता वय जाल्यार एक काम करी तूं हें चंदनच पळा गोपीनाथाक लाय तूं रेमुनांत कशी आसना तूं थंय गोपीनाथाक लाय गोपीनाथाक लायला रे म्हाका लायला मणकेची मिगेलय शरीर थंड जाता म्हणून माधवेंद्र पुरीक गोपालजी नापास स्वप्नांत येवन सांगलें तेन्ना ते 40 किलो चंदन आनी ते 2 किलो कर्पूर आशिल्ले पळय त्या मिक्स आनी कर न्हू गोपीनाथाक ते 40 किलो संपतय म्हळ्यार खलास जावचे थंय 21 डेज लागिले 21 दीस लागिले त्या चंदनाक लावच्याक म्हणून आमी चंदन यात्रा 21 डेजा खातीर आमी ऑब्जर्व करतात आयच्या दिवसांतू कितें म्हळ्यार माधवेंद्र पुरीन गोपीनाथाक 21 दीस थंय त्या 40 किलो चंदन लायले 2 किलो कॅम्फर आनी मिक्स कर न्हू 21 दिवसा खातीर ताणें लायले मागीर त्या 21 दिवसा नंतर तें चंदन सरलें ते सरच्याक 21 दिवस घेतिले म्हणून आमी आतां चंदन यात्रा वर्केन 21 दीस करतात ती तर ही ही पास्ट टाइम पण आयच्या दिवसाक चंदन यात्रा दिवसू चंदन स्टार्ट करचे लावचे दिवसू आज माधवेंद्र पुरीन फर्स्ट चंदन गोपीनाथाक लायले दिवस तो आज अक्षय तृतीया हांतू माधवेंद्र पुरीला ह्या काणीन तू ह्या पास्ट टायमान तू लिहिलें तू आमी कसन इम्पॉर्टंट कसन घेवयेत फर्स्ट म्हळ्यार आता माधवेंद्र पुरीला आमी आतां क्वेश्चन येता गोवर्धनान तू आमी चणाची पांय दवरनाची गोवर्धन स्वता कृष्ण म्हणून आमी पांय दवरनाती जाल्यार माधवेंद्र पुरी कसला वयर आशिल्लो वयर चमकलोलो आतां गोवर्धना वयर चडच्यान जे त्या चैतन्य महाप्रभून सांगिल्लें त्या चैतन्य महाप्रभून सांगिल्ले नंतर हें सिस्टम सुरू जाल्लें गोवर्धना वयर वचन गोवर्धन स्वता कृष्ण म्हणून जाल्यार माधवेंद्र पुरी वॉज बिफोर चैतन्य महाप्रभू त्या लेकार त्या वेळार अशी कोणें प्रतिबंध घालनी आशिल्लें म्हणून माधवेंद्र पुरी
गोवर्धन वयर वचून गोपाल आला गोपालजी सेव करता आशिल्ली ती. आतां हांकां शिक्षण कशें मेळटा म्हळ्यार फर्स्ट जेन्ना गोपालजीने सेव कोणाक दिली मालवेंद्र पुरीक तेन्ना ताणेची ती सेव केल्ली. ताणें विंगडाक सांग न्ही वचून हाडात म्हणून चंदन. आतां आमी जप करतात प्रत्येक ती मणी आसा पळय बीड आसा पळय त्या बीडाक आमी हरे कृष्ण महामंत्र सांगचे आमगेलो उद्देश कसं म्हळ्यार आमी राधा राणीक प्रार्थना करताची गुरु महाराजाक प्रार्थना करताची म्हाका सेव दिव का म्हणून. सेव दी म्हणून आमी ते एक एक मंत्र आमी सांगतना आमी सांगतात देवाक रिक्वेस्ट राधा राणीक रिक्वेस्ट करतात आमी म्हाका सेव दी. आमगेल बुद्धी कसं आता तेच ना माधवेंद्र पुरी कसं ना स्वतः चमकलो जाल्यार आमगेल बुद्धी कसं ना मिगेल बुद्धी सांगचे हांव आमगेल म्हळ्यार मिगेल बुद्धी कसं नासता. सेव दी म्हणून हांव जप करता आसता आनी वैष्णव म्हाका सेव दिवच्याक येता पळय तेच हांव सांगता म्हाका न्हय ताक दी. पण आमगेल मेंटॅलिटी अशी आमकां सेव नाका आमकां मागताची देवाला जाल्यार करच्या वेळार पण आमी करना ती आमगेल विशय सांगचे. पण आमी स्वता सेव करता. सेकंड म्हळ्यार नांव प्रसिद्धी तांतू आमी पडच्या नज माधवेंद्र पुरी कशी ताका जशी कळ्ळें रेमुनान तूं नेक्स्ट डे मगेल लोक मस्त म्हाका मेळू आनी येताली जैन तो थंय दाखून रात्रीची फालफाल्यार थंय दाखून भायर सरलो पुरी खातीर भायर सरलो. शूड नॉट बी आफ्टर फेम. तशी तिनीचे आतां हांगा ताका फेम नाका आशिल्लें रेमुनान तूं जाल्यार पुरीन तूं तेंच फेमा निमित्त त्या तागेले प्रसिद्धी निमित्त ताका चंदन मेळचा सुलभ जाल्लें तें ताणें स्विकार केलें. सांगचें तात्पर्य कसं म्हळ्यार आमगेलें नांव तन मन धन फॅसिलिटी आमगेले पावर पोजिशन स्ट्रेंथ शक्ती आमगेले बल कसं नाही असणार पळय तें पुरो आमी देवाल खातीर लावका देवाल सेव्या खातीर लावका तें आमी माधवेंद्र पुरी लिहिलें आमी शिकता ती. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हळ्यार हें भारी इम्पॉर्टंट हें सुमार भक्तांक हें एक पॉयंट नोट डावन करका. आमगेल अटॅचमेंट कसं नासका सेव करच्यान अटॅचमेंट आसका सेवा वयर न्ही कळ्ळें म्हळ्यार सेवा वयर अटॅचमेंट आसचें सेव करचे अटॅचमेंट आसका. आतां सेवा वयर म्हळ्यार ना हांव इतले दीस जाले हांव देवाक श्रृंगार मात्र करता हांव विंगड खंयची सेव करनालो मिगेल अट्रॅक्शन कसं न्हय श्रृंगार करचें म्हळ्यार तें सेवा वयर अटॅचमेंट जालें तुमगेलें. सेव करच्यार न्ही सेव करता जेवा न्हू खंयची सेव करतालो आमी सुमार वेळार भक्तांक पळयता ती तांणी एक पर्टिक्युलर सेव घेवन बसता ती मागीर तें सेव करता आसता ती सुमार सकट आमी हांव एटलिस्ट हांव केलो कडेन पळयलां हें मागीर तांणी विंगड सेव करच्याक तांणी आयकना ती बिईंग अ डिवोटीज हांव डिवोटीज विशय सांगता नॉन डिवोटीज जाल्यार न्ही सुमार डिवोटीजय करतात तशी तांकां विंगड सेव दिल्यार करनात. तेन्ना आमगेलें अट्रॅक्शन सेवा वयर आसता. आतां हांगा माधवेंद्र पुरी रेमुनान तूं फेमस जाल्लो ताणें इजिली ते आतां मिगेल जसं जॅन आशिल्लें जाल्यार पळय हांव रेमुनान 2 दीस आनीक एक्स्ट्रा काडता आशिल्लो बसता आशिल्लो कित्याक म्हळ्यार पुराण म्हाका होगळ दितात न्हय आमकां होगळ सुद्दां आमकां लायक आमकां कान्नार आमकां मस्त खुशी न्हय आयकल्यार आमगेले विशय कोणाचें आंग उलयल्यार हांव थंय आसता आशिल्लो 2 एक वीक थंय आसता आशिल्लो गोपालजीक चंदन 7 दीस नंतर व्हरया. आतां हांगा जॅनाक हांव कळ्ळें न्हय मिगेल खातीर गोपीनाथान चोरी केला तें आतां पुरा लोकांक कळका पुराणान मिगेला येवका म्हणून मिगेल हांव आशिल्लें तशें करता आशिल्लो जाल्यार माधवेंद्र पुरी वॉज सो डिटॅच्ड विथ सेवा तागेले भाव कसो म्हाका सेव करका खंयची सेवा वच मागीर ती दॅट वॉज हिज थिंकींग तागेले भाव तशें आशिल्ले. आनी तशीची सेव जाले नंतर सेव केले नंतर सेव मेळ्ळे नंतर आमकां खंयच्याय नमनाचो अहंकार येवच्या नज अहंकार आयले नंतर पळय ती सेव आसा पळय तातूंत एक मधुरता आसना स्वीटनेस आसना तें मागीर एक काम बरी जाता सेव न्ही ती
देवा डिवोशनल सर्विस म्हळ्यार कसं ना भक्तीपूर्ण जावन सेव करता. आयची अक्षय तृतीया वापस एक वेळा सकट जाणाक शुभेच्छा. आणि आज टाइम चिके चढ जाल्ल्या निमित्त सॉरी. इतलं सांगून हांव आयचे आमगेले क्लास कैद करता. हरे कृष्णा. सेशनात आमकां आयचे स्पेशल अक्षय तृतीयाचे ताजे बद्दल बी भारी चंदुकोन सांगिल्लें आसा. मस्तीतलो आमकां विशय गोत नाशिल्ले तुमी आज ते कळयल्लें आसा. आता हे कोणाक क्वेश्चन्स विचारचे असले री हो टाइम तुमकां कसले डाउट्स असले विचारूंक येता. ताजे पुढे प्रभूजी हांव एक सांग नोट करून दवरलें आसा ते एक थोडे सांगता. तुम्ही आजी योग म्हळे कसले म्हळे आणि ताजे उद्देश कसं नाही ताजे